बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्रच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 11 तारीख, साध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो शुक्रार. आज मी सा बार्नबस धर्मदूत हासो उडास काडटा. तशेंच आयचो दीस वर्ल्ड डे ऑफ प्रेयर फॉर द सॅंक्टिफिकेशन ऑफ प्रीस्ट. याजकांच्या भाग्यवंतपणा खातीर मागचो एक दीस पवित्र सभेन नमयल्लो हो दीस जावन आसा. आणि आज आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचो दाबाचो आचरण करता. आदल्या आयतारा आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचे फेस्त वा कॉर्पुस क्रिस्ती फेस्त आचरण केल्ले. त्या उपरांतल्या शुक्रारातीस आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त आचरण करता. तो दीस जावन आसा आज. आणि फाल्या मोरयेच्या निष्कळंक काळजाचे स्मरण आमी करता. हे तुमकां एक जनरल नॉलेज. तर आता आईच्या नियाळा खातीर आमी आईचे पयले वाचप विंचला. आयकुया, त्या उपरांत सांगाता नियाळ करया. प्रवादी होसेयाच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 11 वळी 1 ते 9 पर्यंत. सर्वेस्पर देव म्हणटा, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच ताका म्हज्या हातांत घेतली. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो, पूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दर्यांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्यांक उखलून आपल्या पोल्याशी आडटल्या भाशेन हांवें तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. एफ्रायमा, तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत? इस्रायेला, तुका दुसऱ्यांचे अधीन करूंक म्हज्यान कशें जायत? तुका आदमा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत? जेबोमाच्या कडेन हांवें वेव्हार केलो, तशें तुज्या कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत? म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दायेन म्हजीं अंतर्मळां लासतात. हांव म्हजो राग काडचो ना. हांव एफ्रायमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचे उतर हें. कार्मेल प्रेरण आयकोमच्या सर, म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूचे पवित्र काळजाचे फेस्त आचरण करता. काळीज एक संकेत. संकेत बरे आसो, संकेत वायट आसो. आमच्या चलत्या जिवितांत कोणाय एका मनशाचे बरें आनी वायट आमी वळखता काळजा मार्फत. एक मनीस
बरो मनीस तर बऱ्या शेगुणांनी भरलो तर आमी पॉइंट आउट म्हणटा बोट जोगचें ताच्या काळजाक. तो धराळ काळज असो मनीस, म्हण असो मनीस, ताचें काळीज उदार, ताचें काळीज मोवाळ, ताचें काळीज मोव अशें उतरांनी आमी एका मनशाचें बरेंपण उल्लेख करता. तशेंच एका मनशाचें वायटपणी ताच्या काळजाकच आमी बोट जोगता. हो मनीस दारूण काळजाचो म्हणटा हांव. हाचें काळीज फातर जाला म्हणटा हांव. हाच्या काळजांत रगत ना म्हणटा हांव. कसलो एक तो मनीस काळीज नाथुल्लो मनीस म्हणटा हांव. हे फुरा एक नेगेटिव्ह पर्सनालिटी वा व्यक्तित्व दाखोवचें एक संकेत काळीजच जावन आसा. अशें काळीज मनशाचें एक व्यक्तित्वच जावन आसा. ते केवल एक शारीरिक अंग मात्र न्ही, नॉट बायोलॉजिकल पार्ट, एका मनशाचें व्यक्तित्व. देखून आज पवित्र सभा जेजूचे पवित्र काळजाचे फेस्त आचरण करतना केवल ताचो शारीरिक वा कुडीचो एक कुडको वा एक भाग काडून आमी ताका आराधन वा वर्शीप म्हणटा मागणें करना. बगार सोम्याकच ताचें व्यक्तित्वच ताच्या काळजा मरिफात जायतें लिसांव शिकयता. बायबलांत काळीज म्हणलो शब्द अपरिचित न्ही. पोरण्या सोल्ल्यांती नव्या सोल्ल्यांती साधारण लगभग 1000 बोटी काळीज म्हणलो शब्द बायबलांत उल्लेख जाला. पोरण्या सोल्ल्यांत जायत्यो बोटी साधारण एक 850 बोटी म्हण येत आनी नव्या सोल्ल्यांत 150 बोटी असलो शब्द काळीज म्हणलो शब्द उल्लेख जाला. काळीज म्हळ्यार बायबलांत हार्ट इज अ सीट ऑफ विजडम, पॅशन अँड फिलिंग. काळीज जावन आसा बायबलांत जाणवायचो, भावनाचो, सिंटिमेंटाचो एक जागो. भावना, जाणवाई, सिंटिमेंटा एक व्यक्तित्वत वाडसो एक जागो म्हण येत. देखून काळीज बायबलांत देवाचे भावन, देवाचे सेंटिमेंट, देवाची जणवाय जावन आसा. आज आमी पवित्र काळजाचें फेस्त आचरण करतना देवाचो व्यक्तित्वच आमी आराधन करता. देवाचे खालतेपण, देवाचे शेगूण, देवाची मोहळाय, देवाची दयाळाय, देवाचो मोग आमी आचरण करता वा आराधन करता म्हण येत. आयचे पयलें वाचप प्रवादी होसेयाच्या ग्रंथांतलें. सोबीत उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटात. जायते फावटी प्रवाद्यांच्या ग्रंथांत इस्रायलाक पतीन बरी पिंत्रायिल्लें आमी जायते फावटी वाचलां. आनी देवाक पती बरी पिंत्रायला आनी आपल्या पत्नीक सोदून देव वा पती ताच्या फाटल्यान वेचें, ताका सोदना करचें असलें जायतें वाचूंक मेळटा. पूण होसेयाच्या ग्रंथांत आज इस्रायलाक पत्नीने बरी पित्रावना, एका भुरग्या बरी, पुता बरी
बेविश्वासी पूत तरी एक आवय जावन देव त्या भुरग्याचो कसो पोस करता, कसो त्या भुरग्याचो पाटलाव करता, कसो त्या भुरग्याक तो बाचाव करूंक सोदता. एक आवयचे मोवाळाय, आवयचे काळीज भुरग्या थंय कशें ताका पाटी हाडूंक सोदता असलें एक संभाशण आयच्या पयल्या वाचपांत पिंतरायलां. इस्रायल भुरगो आसतनाच हांवें तुजो मोग केलो. हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतल्यान भायर हाडलो. कसली मोवाळ उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां वाचूंक मेळटात. एक आवयचें काळीज देवाचें काळीज जावन आसा. आनी अखेरेक देव म्हणटा, एक आवयचें काळीज म्हणटा, काळीज म्हजे भितर परतता, दायेळेन लासता. हांव केदींच राग काडचो ना. एफ्राइमाक हांव नाश करचो ना. हांव देव मनीस न्ही. देव मोवाळायन भरलो, मोगान भरलो, दायेळेन भरलो. मोगच्या भावांनो आनी भयणीनो, ही मोवाळाय भरिल्लें काळीज कितें आमकां लिसांव दिता? देवाचें वा पवित्र काळजाचें फेस्त आमी आचरण करतना आमी कितें लिसांव घरा व्हरयेत? जेजूचें काळीज मोवाळेन आनी दायेळेन भरिल्लें. हिंसाक, द्वेशाक, रागाक हिंसात जावप न्ही. दायाळाय खंय आसा, मोवाळाय खंय आसा, मोग खंय आसा, थंय नीज परिवर्तन येवंक शकता. इवल बिगेट्स इवल म्हणटा हांव. हिंसा वा वायट केन्नाय वायटच हाडटा. खंय मोग ना थंय मोग घाल्यार मोगूच आमकां मेळटा. इस्रायल फोर्जा देवातावन बेविश्वासी जावन तवळ तवळ ताचे तावन पयस गेली. एक उपराटो पोकरी भुरग्या बरी इस्रायल फोर्जा देवातावन पयस सरून बाल प्रवाद्या फाटल्यान बाल देवा फाटल्यान गेली. तरी देव एक आवय भाशेन मोवाळायन दायेळेन सोदून आपल्या भुरग्याचो पाटलाव करून त्या भुरग्याक फाटी हाडटा आनी राखता. तशेंच आज ह्या गायिल्ल्या संवसाराक मोग वखद जावन आसा, दायाळाय वखद जावन आसा, मोवाळाय वखद जावन आसा. गायिल्ल्या व्यक्तीक जाय मोग. केन्ना मोग आमी दिता ताचे गायी गुण जातले. आज हे संवसार गायला. शारिरीक रितीन मात्र न्ही, मानसीक आध्यात्मीक रितीन. जायते भितरले गायी कोणाच्यानी दाखोवंक जायनात, खंयच्या डॉक्टराक आत घालूंक जायनात, ऑपरेशन करूंक जायनात. ह्या गायांक वखद एकच, मोग. आमचे काळीजी मोवाळ करया सोम्याच्या काळजा बरी. पवित्र काळजाचें फेस्त आमी आचरण करतना आमचे काळीजी पवित्र जावं दी, मोवाळायन भरून दी, मोगान भरून दी, दायेळायन भरून दी. आमचे काळीज जावं दी सोम्या बरी. आनी खंडीत खंय मोग आसा थंय खंडीत
जायत्या जाणांक त्या मोगाचो अनुभव जातलो आनी तांचे घाई गूण जातले. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, तुजेंच प्रतिरूप जावन तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसाराक धाडलो आनी ताचें काळीज मोगान आनी मोवाळायेन भरलें जाल्लें आनी ताच्या काळजा मरिफात ध्येय म्हळ्यार मोग म्हणलें आमी समजलें. आमची काळजाई तुज्या पुताच्या काळजा सारकी कर. आमकांय कालतें बोळें पवित्र काळीज फाव कर. आमचें दारूण पत्राचें काळीज काडून उडय. मासाचें, मोवाळायेचें, मोगाचें काळीज आमकां पाटी दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सडवणीचे झरींतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सडवणेच्या झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. आबले देवूस म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांतच ना. कित्याक सर्वेस पोरस म्हजें बोळ, तोच म्हज्या किर्तनाचें मोड. वय तोच म्हजो सडवणदार. सडवणेचे झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सडवणीचे झरींतलें संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, ताचें नांव वाखणा. सक्कड परजांक ताची विजमितां कळीत करा. ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. सडवणेच्या झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्परा गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यांत महत् कार्यां. शेकान शेक प्रितुमेर तीं कळीत करा, गाजया. सियोनाच्या निवासियानो, आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें कोरोस व्हरतो. सडवणेच्या झरेंतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक
तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडून कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां सुमेस्तांक जेजूच्या पवित्र काळजाच्या फेस्ताचे उल्हास आनी शुभाशय हांव पाठयता. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर बार्नबस मोनिस कर्मेलीत, सिस्टर मारिया ज्योती कर्मेलीत भितरली माद्र हासांच्या कोवेंतांतली, एडन सेरावो बेंगलोर तावन, जोसेफ रोड्रिगस बेळवाई तावन, अलिशिया कोर्डेरो रियाद सौदी तावन, मिया रेबेरो मीरा बाईंदर मुंबई तावन, जेस्टिन मस्कुरेनस गोंयां तावन, आयरीन डिमेल्लो बेळमन उडुपी तावन आनी रुफिना मिरांदा बेळतंगडी तावन तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आज देवदीन जॉस्टिस पिंटो बेंगलोर तावन हाच्या जल्माचो उडास आमी काडटा. तो अंतरला सर्वीस पोर देव ताका सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. भाऊन आनी भयणीनो, तुमकां एक मागण्याक तेसांव हांव दितां. प्रत्येक जावन दोगां भुरगीं, एक चेरको भुरगो 4 वर्सांचो कॅन्सर पिडेन कश्ट ते आसा, ताका वखद चालू आसा. तशेंच आनी एक 6 वर्सांचें चेडूं भुरगें, दोगांय कॅन्सर पिडेतावन कश्ट ते आसात, तांकां वखद चालू आसा. तें वखद तांच्या कुडींत परिणामकारी जावच्याक जेजून तांकां आपडोवन बरी भलायकी फावो करचे खातीर आमी विशेश रितीन मागया. तशेंच कोरोना पिडे वरवीं जायतीं जाणां कश्ट ते आसात, आस्पत्रेन एडमीट आसात, ह्या सर्वांक बरी भलायकी फावो जावचे खातीर आमी मागता. भाऊन आनी भयणीनो, थोड्यांनी येदोळूच विचारूंक सुरू केला, येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक आमी केदळां नांवां दिवचीं म्हूण. तुमी ह्या दिसांनी ते दिव्येत. जल्मदिसा संदर्भार जे कोण अंतरला तांच्या उगडासाक, तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भार आमी ते बायबल डायरेर छापता. मात्र न्ही, आमी हांगासर ऑडियोर एनाउन्स कर मागता. तशेंच तुमी स्पॉन्सर केल्ल्या लेखार आमी बायबल डायरी तुमच्या घराक धाडून दिता. जायत्यांनी फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां आदार दिला. ह्या वर्साय तुमी दिचे म्हूण तुमचे लागीं खालती विनंती. म्हजे नंबर आसा 9481263229. ह्या नंबराक तुमची नांवां आनी तुमचो एड्रेस म्हाका धाडयेत. तर फाल्यां परत मेळया. मोग असो.